मुखेल वड तांणी जिवीत बदललें ना. नियाळाक आदार एक पूत वायट व्यसनांक लोबदल्ल्या आपल्या बापायक ताच्या दुयेंसा वयर समजणी दिता आनी ताची वागणूक बदलूंक सांगता. तूं जिविताची चाल बदल, नाजाल्यार काळजाचो अताक येवन मरतलो वो आर जावन घरान उरतलो. ह्या कडक उतरांनी शिटकायता आनी फिरगोजेन वचून बरें खुमसार करून देवाच्या बोगसण्यांक उलो मारूंक सांगता. आयच्या पयल्या वाचपांत इस्रायल परजा देवाक उलो करता आनी आपले कोश्ट दोग सांगता आनी देवान तांचे मागणें आयकता. इजिप्त देशांतली फारोवाच्या गुलामपणांतली सुटका दिवंक आनी वायटा विघ्नांतली तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक देव मोइजेसाक जल्मांत हाडटा. शुभ वर्तमानांत जेजू जोडटेची खबर करता. कोराझीन, बेतसायदा आनी कापर्नांव ह्या शारांनी रावन त्या लोकांक जेजू देवाच्या राज्याची बरी खबर पुरगोटली आनी जिवीत बदलूंक शिकवण दिली. पिड्योंतांक पेकोवणी, मेलेल्यांक जिवीत देंवचार काडले आनी जायत्यो मिलाग्री केल्यो. खेरीत देवाचें देणें तांकां फावो जाल्लें. पूण ताचो फायदो काडून पातोक वळखून जिवीत बदललें ना. देखून जेजू तांकां कडक शिटकावणी दिता आनी जोडटेच्या दिसा तांची खोरायेन जोडटी जातली म्हूण शिटकायता. उचली गोडणी आनी शुभ वर्तमानान आमकां एकूच संदेश दिता. देवाचें उतर मानून जिवीत बदलूंक पातोक वळखून सोंदान संस्कार घेवन प्राचीत करुया. दुबल्या गोरजेवंता सोवें दोयाल जावन आनी तांची सेवा करून देवाची कृपा जोडून घेवन जोडटेच्या दिसाक तयार जावया. म्हजो थाराव नेणणाऱ्यांक देवाची बरी खबर परगटून मन बदलूंक शिकवण दिवंक वावुरतलो.